Goa Medical College Dr. Shivanand Bandekar and Goa Dental College Madam Aida de Norona. आज सकाळीच म्हाका दुसऱ्या कामाचो फोन आयलो की लोक ऑलरेडी जमले ते चालू जमले जाल्यार चालू जमले हांव येवन तुमचे बरोबर हांव फॉर्मल इनोग्रेशन करता पूण आयज मडगांवचे जनतेक हांव सांगूंक सोदता हो जो मनीस तुमी तुमच्या फुडें भाशण दितना पळयता तो मनीस तयार करपी मनीस दिगंबर कामत हांव ताका त्रास खूब केले तो स्टुडंट आसतना ते बी तुमकां सांगता हांवें त्रास केले तेजी बी माफी मागताय पूण एक लक्षांत आमी घेवंक जाय की मनशाक कळोंक जाय की बाबा खंयच्या मनशान तुका वयर काडलें चुकलें जाल्यार आयज ताका हांव चुकलें म्हणून तेज्याच फकत सगळें सांगूंक शकता की केन्ना केन्ना इमेच्युरिटी प्ले करता मॅच्युरिटी येवपाक वेळ लागता आनी मॅच्युरिटी येवन एक्सेप्ट करपाक तें व्हडलेपण लागता आनी तें हांव आयज सांगता आनी म्हणून म्हाजो जर मेंटर म्हाजो वडील हांव सदां म्हणटा हांव देशाचे प्रधानमंत्री आयकॉनीक म्हाजो लिडर जे हांव शिकला थोड्या राजकारणांत ते म्हाजे वडिलां कडल्यान आनी जेणी म्हाका एक फाटबॉल घेवन राजकारणांत एक पुश दिलें सगळे हय म्हणटालो दिगंबर कामत ते वेगळेच आसता तो हय म्हणटा सगळे गोश्टी तेन्ना हय म्हणटा भंय दिसता ते जातलें काय ना पूण ते हय म्हणून इम्प्लिमेंट करपाची ताकद दिगंबर कामत आसा आनी दिगंबर कामत साहेबान आमकां आयज सगळे करून दिलें सत्तरी केन्ना कोणी ब्युटिफिकेशन आयकूंक ना केन्ना तांकां कांयच आमच्या लोकांक कळूंक ना ते बी आमकां करून दिले आमी ह्या तरेचो मागीर एक फोन आयलो म्हाका ताका याद काय ना दिगंबराक खबर ना म्हाका सांगलें तुवें कितें घातलें तें भितर अरे 24-25 कोटी तूं खंय वचपाचो हांवें मातशें तें कमी केलां कितलें हांवें मातशें कमी केलें म्हण गेलें म्हाजें प्रोजेक्ट तेन्ना सांगलें ना हांवें फक्त 2-3 कोटी कमी केल्ले आसा हांवें 18 कोटीचेर काय 19 कोटीचेर हाडून दवरलें हांवें नाल्यार तें बऱ्याक जालें म्हाका खूब जालें तें बऱ्याक पूण आयज खंयच्यान तो प्रवास जालो आनी खंयच्यान आमी वयर सरले राजकारणांत लोक आयज गोवा मॉडेल म्हणून आमी म्हणटा ते त्या टायमांतल्यान चालू जालें आयज गोंय राज्यांत मुख्यमंत्री हांव सदां म्हणटा की आमकां ह्या तरेचे विचारधारा घेवन आमी फुडें वचूंक जाय पूण आयज म्हाका दिसलें म्हाज्या मनान की आयज हांवें तेज्या मतदारसंघांत जेन्ना येता हांव जे माफी तेन्ना मागूंक जाय आसलो आयज माफी मागता की हांवें तुका त्रास खूब केले पूण तुका हांव केन्ना सोडपाचो ना तुज्या वांगडा सदां हांव रावतलो तूं म्हाजो लिडर तूं तुका तुज्या मार्गदर्शना सकयलूच आमकां फुडें वचूंक जाय आनी म्हाका कांयच ना केन्ना कोण दिसता की तूं पुजा करता कितें गावंक जाय एक लक्षांत सगळ्यात गोंयचे जनतेन दवरूंक जाय जो पुजा करता कितें आपल्याक जाय म्हणटा तें देव केन्ना दिना जो सेल्फलेसली जो प्रार्थना करता खंयच्याय धर्माचो आसूं देव ताका पावता आनी ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय हे नेतृत्व जें लाभलां जें गोंया राज्याक बी लाभलेलें आसा आनी मडगांव बी लाभलेलें आसा ताका हेंच्या वांगडा आमी तेजें हांव मागता आयजच्या दिसा की ताका बरें आरोग्य आसचें ताका बरे ह्या तरेचे विचार आसचो आनी तुमची सेवा करपाक म्हण तें दिगंबर करपाचें मनीस गावचो ना आनी आयज ह्या तरेचें व्यक्तिमत्व आमकां गरज आसा आनी ह्या तरेचे विचारधारा घेवन आमी फुडें सरले तेज्या वांगडा आमी प्रवास खूब केलो आयज आमी वेगळे तरेन आमचो प्रवास चालू आहा ह्या प्रवासान देवाचो आशिर्वाद लागताच आनी मडगांवचे जनतेक आशिर्वाद देवाचो सदां आसतलो आयज तेणी देवासपणाचें उलयलें बरोबर आहा आमकां दिसतालें तेन्ना दिगंबर म्हणजे देव आनी दिगंबराचें वेगळेंच आसतालें एक दीस हांव दिगंबर कामताच्या ऑफिसान पावलो तें तुमकां खबर ना हांव आयज सांगता म्हाका दिगंबर कामत हांवें विचारलें तुमी खंय वयता आपूण थंय वचून बेगीन येतलो ते खंय वयता म्हाका सांगूंक ना आनी म्हाका ऑफिसान बसयलो हांवें मागीर पळयलें हांव बसलो आसो बसता आनी मागीर हांवें टेबलाचेर पळयलें आनी दिगंबर कामत तिरुपती वचून येता आनी म्हाका सांगता हांगाच वचून येता म्हणून आनी मागीर म्हाका कळ्ळें की दिगंबर कामत तिरुपती दर्शनाक वचपाक जाय वचून येतलो आनी तेजे कांय वायट ना तेजी भक्ती आहा तो बालाजी भगवानान खूब भक्ती आहा दिगंबर कामताची तो वयता येता आनी अशें भक्ती तशेंच निर्माण जायना खरी गोश्ट आयज हांव करता तें वेगळी गोश्ट
हांव करता म्हाज्या आई खातीर. काल हांवें आमच्या मुस्लीम भावाक हांवें सांगलें की हांव जो जल्माक आयला, हांव हिंदू धर्मान जल्माक आयला. म्हाका जें शिकयलें गेलें म्हाजें धर्मान तें हिंदू माध्यमांतल्यान प्रार्थना करपाक. हांव जर मुसलमान आशिल्लो तर हांव दर्गाक वचपाचो आनी वेगळे तरेन प्रार्थना करपाचो. हांव जर क्रिस्तांव म्हणून जल्माक आयलो, हांव चर्चान वचून प्रार्थना करपाचें. कांय वायट ना. आमी सगळे एक. देव ठरयता की आमी खंय आमी जल्माक येतले आनी ते आमी फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न आमी करपाक जाय. हेज्यानूच म्हाका दिसता की एक कोणेंय वेगळे तरेची गावता. आमी 108 आमी जल्मले श्रेय दिगंबर कामत करता विष्णू राणे वचना. हे तुमी केन्नाय विसरूंक शकना. मडगांवची जनता हांव सांगूंक सोदता की मनीस पळोवंक जाय सदांच. आमच्या लोकांक केन्ना केन्ना वेगळे तरेचे विचार येतात आनी मागीर वेगळे तरेचे विचार करपाक लागतात. जो मनीस फावंडेशन ऑफ ग्रोथ म्हाजो वडील मुख्यमंत्री आशिल्लो. हांव 70 नेतृत्व करता. हांव सदां लोकांक सांगता घराक पेंट मारपाक सोंपें आसता. जो मनीस कश्ट करून ताका फावंडेशन घालता आनी घर उबें करता ताका एक्चुली श्रेय जावपाची गरज आनी श्रेय दिवपाची गरज ना. आयज म्हाज्या वडिलांन फावंडेशन 70 इतलें स्ट्रॉंग करून दवरला म्हणून ताचो आशिर्वाद आमकां बेगीन गावता आनी लोक धडाधड मतदान घालता. कोण म्हणटा हायेस्ट मतदान आमी घेता आनी इतलें मतदान आमी घेता ते तेणी फावंडेशन घातलेलें म्हणून त्या नांवार आमकां आयज पर्यंत मतदान गावता. आयज देशांत मोदीजीच्या नांवार मतदान गावता कारण तो एक वेगळ्या तरेचें नेतृत्व जें सदां लक्ष प्रत्येक गोश्टीचेर आसता. आनी म्हणूनच आमी एक लक्षांत आमी सदां घेवंक जाय की देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधारा. देशाचे प्रधानमंत्री दिसता की गरीबांतले गरीब मनशाक आमी सेवा पावपाचो प्रयत्न आमी करूंक जाय. तुमी जे शिकता कोण कॉन्ट्रॅक्चर आहा कोण आनी कितें आहा तुमी एक लक्षांत दवरात की ज्या तरेन काम चल्लां योग्य तरेचे रोजगाराची संदी तुमकां गावतले पूण मेहनत करा. तुमी सेन्सिटीव नेचर हो आसपाकूच जाय तुमचे मदीं. आयज म्हाका आतांच स्टेजीर आसतना एक आमांडा म्हणून एक चली आशिल्ली ती आहा मस्कट. तिजे वडिलांक एक पेस मेकर घातला आनी तो सिरियस आयज तेन्ना हॉस्पिटलांत आतां वयता हॉस्पिटलांत वचून फावट मारून वयता. ती फिजिओथेरपिस्ट आशिल्ली गोवा मेडिकल कॉलेजांत. आयज ती हांगा शिकून घेवन ती थंय तेणी क्लिनीक ओपन केलें. म्हणजे आमी तशेंच शिकोवंक जाय. मनशाक बॅरियर नासता. तुम्ही बरें काम केल्यार लोक तुमचे कडेन येतले आनी तुमी काम करता प्रश्नच ना. पूण आमच्या माध्यमांतल्यान फॅसिलिटेशनचें काम करपाक आमी प्रयत्न करतले. आयज रक्त तपासपाची सोय डायग्नोस्टिक्साचें अपग्रेडेशन आमी आयज वेगवेगळे तरेन हेल्थ कॅरान नवे तरेचे एक प्रोग्रेसीव थॉट प्रोसेसान आमी फुडें वयता. कोणाक जर दिसूं येत की प्रोटॉन थेरपी आमी चालू करचे ना ह्या महाराष्ट्रा पासून हुबली पर्यंत आनी हांगा म्हाड पर्यंत ना प्रोटॉन थेरपी. मुंबयन बी आसून एक आसूं येत पूण ते प्रोटॉन थेरपीची नवी स्कीम केंद्र सरकारान काडलेली आसा. म्हणून आमच्या कॅन्सराच्या हॉस्पिटलान आमी ऑलरेडी जागो आयडेंटिफाय केला जे खंय आमी प्रोटॉन थेरपी आमी इन्क्लूड करपाचो आमचो इन्क्लुसीव थॉट प्रोसेस आसतलो. म्हणजे लोक फुडले 25 वर्सांनी चिंततले की ह्या मनशान योग्य ते निर्णय तेन्ना घेतले. कामात ह्या तरेचो सक्रीय नेतृत्व आहा जे प्रत्येक गोष्टीचेर तो लक्ष दवरता. तेका पळयल्यार तुमी केन्ना म्हणचो ना तो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जावन गेलो. आयज तो मुख्यमंत्री नसलो जाल्यार बी आमचे सारके लोक जे ताका मानता आयज बी ताका त्याच तरेचो मान दिता आनी त्याच तरेचे मान आमी दितले. आयज एक लक्षांत घेवंक जाय आयज हांव मंत्री आहा फाल्यां हांव मंत्री नासतलो कोणाक खबर कितें आहा. राजकारणाची धुरा अशीच आसता. जो मनीस सत्तेर आसता त्या मनशांनी केन्ना दिसूं नये की आपले राजकारणाचो प्रवास खंयच्यान चालू जालो. आपल्या राजकारणाचो प्रवासान कोणी आपल्याक हातभार लायलो. म्हाका तुमी जे म्हणटा न्ही आरोग्य मंत्री जावन बरो जालो आरोग्य मंत्री एकान एक फायल क्लियर करून तेन्ना दिवपी साखळे हॉस्पिटल दिगंबर कामत, वाळपय हॉस्पिटल दिगंबर कामत, बिचोली हॉस्पिटल दिगंबर कामत, म्हापशेंचें हॉस्पिटल दिगंबर कामत आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल दिगंबर कामत. म्हणजे आमकां केन्ना आमकां बंधन घातलें ना. तेणी इतलेंच सांगलें तांकां हांवें तेन्ना सांगलें की लोक आयज म्हाज्या स्वताचे बापा एकलो मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना ताका हार्ट अटॅक आयला आनी गाडीचे फाटले सिटार हाडून घालून एन.जी.के. शर्मा म्हणून डॉक्टर आशिल्लो तेन्ना ताका गाडयेन घालून गोवा मेडिकल कॉलेजान रवी नायक मुख्यमंत्री आशिल्ले जयकृष्ण चीफ सेक्रेटरी आशिल्ले तो येवन थंय पॉयंटार रावलो ब्रिज नाशिल्ले आनी ते 4 वरां भितर युरोगायनीक दिवपाचें गरज आशिल्लें तेन्ना आमी तें दिलें
आणि म्हणून आयज तो आमचे मदीं आयज पर्यंत आसा. म्हणजे हे सगळे टायमली इंटरव्हेन्शन जावपाची गरज आसा. हॉस्पिटल बांदले आनी ते हॉस्पिटल पूर्ण करूंक ना ते आमी म्हणूंक शकना की आमी अर्पण केलें म्हणून लोकांक. अर्पण कितें करता आमी? अर्पण करता जेन्ना पूर्णपणे ते इमारत बरोबर डॉक्टर बरोबर आमी इक्विपमेंट आमी घालूंक शकता तेन्ना आमी म्हणूंक शकता की हांगा सगळें चल्लें. आयज ह्या देशांत एम्स मदर एंड चायल्ड ब्लॉक 2000 वयर कोटी देशाचे प्रधानमंत्री कमिशन केल्ले आसा. आयज देशभरात जे आमी एम्स आमी केन्ना आमी आयकूंक ना की सगळ्या कडेन एम्सचे आमी ते घालतले ते देशाच्या प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान ह्या तरेचे इन्स्टिट्यूशन्स सगळे कडेन वयर सरपाक लागले. Their life, you can keep them away from the cancer. This is the biggest advantage of these medical camps, cancer medical camps, everything. आणि म्हणून म्हाका दिसता हो कॅम्प घडोवन हाडून ज्या पद्दतीन सगळी मेडिकलाची टिमूच हांगा आसा फॅन्टॅस्टीक इन्फ्रास्ट्रक्चर दिला. आय एम थँकफूल टू विद्या विकास अकॅडमी प्रीती मल्ल्या आणि तिचे प्रिन्सिपल हू मेड दीस अवेलेबल. ती नॉर्मली दिवपाक हेजिटेट जाताली तर ताणें हाजे पयलीं कोणाक दिवं नाशिल्लो. But my request and telling them that this is the first time we are holding mega camp in Margam, they voluntarily agreed to give. I thank them for having made this possible. विश्वजिताच्या बाबतीत हांव चड कांय सांगना कारण तो उलयना तो करून दाखयता. हेल्थाच्या बाबतीत ताणें कितलींशीं कामां केल्यां. इवन द साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वॉज डन ड्युरिंग माय टेन्युअर एंड हिज टेन्युअर. So we worked together for 5 years in the health sector and we had introduced lots of new schemes in the health sector which help the poorest people in the state of Goa. I welcome him to this camp. He has been very generous. मडगांवच्या बाबतीत कितें सांगलें जाल्यार आज पर्यंत ताणें केन्ना ना म्हणलें ना आनी तो ना म्हणपाचोय ना हाची म्हाका गॅरंटी आसा. आनी म्हणूनच हांव ताजे कडेन चड कांय मारना कारण तो कितें सांगलें जाल्यार ना म्हणना. बट आय विश हिम ऑल द बेस्ट. कालच पयलींच ताणें एक मोठो यत्न आपल्या घरा कडेन घडोवन हाडलो. आय हॅड द प्लेजर ऑफ परफॉर्मिंग अभिषेका देट आनी इट वॉज युनीक म्हणजे हांव म्हाका दिसता असो आनी यत्न ह्या गोंयांत न्ही इंडियेक सुद्दां जातलो जाल्यार हांव नको. जे कोणी तो पळयला दे वील रियलायज वॉट सॉर्ट ऑफ यत्न इट इज रियली. लोकांक म्हणजे विश्वजीत 2-4 वर्सां पयलीं अशें करपाक शकतलो अशें हांवें स्वप्नां सुद्दां चुकूना. तो म्हाका सदांच म्हणटालो तूं देवस्थान चड करता म्हणून. आज पिक्चर पडले जाता हांव पयर गेलो तेन्ना पळयलो नाका. हांव म्हटल्यार तूं म्हाका पाठ्या दिलो. एनिवे आय विश हिम ऑल द बेस्ट आनी म्हाका खात्री आसा की ताज्या हातांतल्यान हेल्थ सेक्टराक भरपूर मोठें काम जातलें. आमचो तो अर्बन डेव्हलपमेंट म्हणूनय लागता टावन प्लॅनिंग म्हणून लागता पूण जेन्ना हांव कितें ताजे वांगडा घेवन गेला आमच्यो कसल्यो फायली कितें ताणें केन्नाच दवरूंक ना. आय एम थँकफूल टू हिम फॉर ऑल द हेल्प एंड कॉपरेशन and I thank all the staff of the Goa Medical College and the Health Department for having fully cooperated for organizing the mega camp. Jai Hind, Jai Goa.